म्हाका दिसता तोच पॅटर्न आसा तो वर्तमान कालांत ताचो उपयोग जाला, देखून आमकां असली रुपां हांगा मेळटात न्हू. बरें, इतल्यार म्हणजे पेपर जालें. थँक्यू. धड म्हणटा त्या उतराचो अर्थ आणि आजच्या नव्या कोंकणीत ताचो वापर कसो जाता ते सांगला पळया. धड आणि ताका तुम्ही नव्या कोंकणीत धड उतर आम्ही वापरतात असे तुम्ही म्हटला न्ही, पण धड हाजो आम्ही जो कोंकणीत आता वापर करतात तो धड ना, म्हणजे घट्ट हाज्या अर्थान म्हणनात आमी. दृढ हो जो अर्थ थंय येता तो त्या अर्थान म्हणनात अशें म्हाका दिसता. म्हणजे सारको नाशिल्लो अशे तरेचो. आणि दुसरो उतर तुम्ही घेतला ते पृष्ठी जे आसा फाट या अर्थान, आणि हांगा ते तुम्ही भायर म्हणून अर्थ दिल्लो आसा न्ही, ते म्हाका मातशें सारकें सांगलें जाल्यार. बाहेर आसा तें बाहीर बाहीर आणि पृष्ठी. ओके, माझे खंय समजूक हे जालें. पूण धड आसा तें वय आतां ताचो अर्थ मॅटफॉरिकली तो ही इज नॉट साऊंड म्हणटा न्ही आमी आतां इंग्लिशान. वय तो धड न्हय, वय तो धड ना. वय ताचो मॅटफॉरिकल अर्थ चड येता आतां. is not sort of sound in character or in some such sense. Stable, way stable कशें way. आमगेले 13 वेळा रे एक 13 एक कडेन प्रतिष्ठ केलेले दाखोवन की मुखार हाडून बैताचे म्हळ्यार रतार म्हणजे तरी धड चुकोवचे म्हण धड चुकोवचे म्हण वय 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 मोंगूस सरपाक धड बांदता म्हणटाच, आनी कितें मागीर ताका काडपाचो आसा तर पयलें धड बांदता आनी रावयता वयर गोंयचेर, आनी मागीर ताका धरता. देखून मोंगुसीन धड बांदलो म्हणटा सरपाक म्हणलो अर्थ अजून उरला, लोकां तोंडार आसा अजून. तीर म्हणच्या डॉक्टर मिरान म्हाका एक प्रश्न आसा. युरोपियन मिशनरीज आयले आनी तांणी कोंकणीचो हो अभ्यास सुरू केलो तेन्ना कोंकणी मनशाक तांणी वाचूंक लायलें किंवा सांगूंक लायलें आनी तें आपले रोमन लिपींत बरोवन काडलें. आतां दोन वेगळ्या संस्कृतींतले हे दोन लोक, दोन सामक्यो पुरायेन वेगळ्यो भासो, एक कोंकणी आनी ताजी इंग्लीश आसत किंवा पोर्चुगीज आसत. अशी परिस्थितींत आयकून पळय जें उतरायलां आतां भाग्य हांवें उच्चारलें तो आयकता आनी बरयता, हातूंत मार्जीन ऑफ एरर कितली आसूं येता. आनी तशी मार्जीन ऑफ एरर आसली जाल्यार ताजेर आमी नेम आदारून करप कितलेशें सेफर जातलें असो एक प्रश्न मनांत येता. आमकां समजना ती भास कोण उलयता आनी तें आमी नोट करया आमी तर नोट केलें तर सगळें रॉंग जाता तें. इट विल बी टोटली होपलेस. पूण हे पाद्री कोंकणी बरें शिकिल्ले म्हूण म्हाका दिसता. त्या हें काम करतना भास बरी शिकिल्ले, तांणी शब्दांचो अर्थ आनी उच्चारणा विशयान तांकां बरी खबर आशिल्ली म्हूण दिसता. कित्याक म्हळ्यार थोडे आतां बरयतले आसात ते एक चूक ना तातूंत, एकदम शुद्ध रूप आसा. पूण थोडे आसा ते म्हळ्यार हाचे प्रमाणे स्क्रायबा प्रमाणे थोडे स्क्रायब चड मिस्टेक्स करतात. पूण मिस्टेक्स करतात जाल्यार थोडे ते मिस्टेक्स एकदम लिमिटेड टायप्सांचे येतात. आनी आ
आंतू जायते कडेन हें जाता घुसपट जाता कित्याक म्हळ्यार तें तांणी बरोवचें कशें ए आनी शॉर्ट मार्क वयर आनी सकमफ्लेक्स लांब तर जालें दीर्घ तर जालें असले कडेन जाता पूण तांचे शब्दांचें स्पेलिंग तर पळयता आमी म्हाका दिसता तांकां ते बरे कोंकणी जाणा जाल्ले हें काम करतना आनी तें कोणें केल्लें काम अशें म्हज्यान सांगूंक जायना पूण चड एक्टीव आसले पाद्री त्या वेळार एक थॉमस स्टिव्हन्स आनी तो 1579 आयिल्लो आनी दियोग रिबेरो 1518 आयिल्लो आनी देखून हांव म्हाका दिसता काय 20-20 वर्सां भास शिकोवन त्या वेळार तांणी हें काम केल्लें अशें म्हाका दिसता आनी मागीर तांणी तांकां तांचो उद्देश आशिल्लो हेच भाशेन कोंकणी ताणें बरोवपाक जाय आनी ताणें हेंय पळयल्लें आतां कितें कांय साहित्यीक मटेरियल कितें आसा तें कोंकणी लोक मराठीन बरयतालो देखून ते मराठी शिकले आनी थोडे कडेन तांणी आतां पद्य रुपान कितें दिलां तें मराठीन बरयलां आनी गद्य रुपांत आसा तें कोंकणीन कित्याक आतां कोंकणी लोक त्या वेळार चड करून पद्य रुपान कितें बरयतात तें मराठीन बरयतालो तशें जावन तेंय ताणें तशेंच केलां आतां आंतोनियो सल्दाना आनी थॉमस स्टिव्हन्सन जाल्यार आतां ते क्रिस्त पुराणां बरयलें तें सगळें पद्य रुपांत आसा देखून तें सगळें मराठीन आसा पूण दोत्रिना क्रिस्तां गद्य रुपांत आसा तें कोंकणीन आसा अशें होय मौखिक हाजेर मात इतले शिकले म्हळ्यार प्रश्न आनी ती मात म्हळ्यार कोंकणी मौखिक रुपात तर मात आसली जाल्यार वय वय ते तितले शिकूंक पाव जाले ते बरेच ना आशिल्ले बरोवन ना आशिल्ली की भास की मौखिक आशिल्ली मात तरी पूण म्हाका दिसता कितें म्हळ्यार ताणें बरयतना आतां आमी सत्य बरयतना चड करून आतां त आनी य दोनी लागून बरयता पूण ताणें बरयतना तें सत्य इतलेंच बरयतात पूण आतां आनी आतांचे भाशेन सत्यवंत अशें मेळटा देखून लोकांचें उच्चारण तशें बदल्लें जावं येता म्हणून दिसता म्हाका आनी एक कितें म्हळ्यार आतां आमी बरयता सत्य म्हूण बरयता पूण आतां हिंदी आतां फोनेटिशियन्सांनी आतां हिंदी या कोंकणी असलें उच्चारण तर परीक्षण करतात ते म्हणटात आमी एक्चुअली आमी म्हणचें सत्य म्हळ्यार डबल त आनी ताचे उपरांत ए पूण शॉर्ट सत्य पूण आमकां आयकता ते आमी चिंता आमकां सत्य त आनी य म्हूण पूण य ना सत्य अशें आनी तें ताणें बरयलें ताका सारकें पडटा आनी तशें ताणें बरप ताणें कितलें पळयल्लें आनी कितलें तें शिकलें म्हण आमकां खबर ना पूण थोडें पूण म्हाका दिसता ताणें पळयलां जावयेत आनी थोडीं उतरां त्या वेळार आतां अल्पप्राण महाप्राण दोनी आतां मराठी त्या वेळाच्या मराठी साहित्यांत ती म्हाका दिसता जायते कडेन घुसपट आसा अल्पप्राण आसले कडेन महाप्राण आसले कडेन अल्पप्राण आतां विदुराचें नांव आसा तें विधुर म्हणून बरयतात अशें ह्या विद्या बरोवच्याक विद्या अशें बरयतात तें हांगाय तशेंच मेळटा तें उलयतना तशें उलयताले कितें म्हूण म्हाका खबर ना पूण तसल्यो थोड्यो चुकी आतां मराठीन कश्यो मेळटात हातूंतय तश्योच मेळटात हातूंत जी भाशा जी वापरली ट्रान्सलिटरेशन जातकर आणि नंतर जे मिशनऱ्यांनी जी भाशा वापरल्या तातूंत कितें साम्य आसा नंतर मागीर थॉमस स्टिफन मागीर आनी कोणी कोणी वापरली ती भाशा ती भास सगळी एकच दिसता काय म्हणटा अशें वय म्हाका तातूंत कांय तफावत कांय दिसूंक ना म्हळ्यार मागीरचें म्हळ्यार सगळें 17th सेंचुरी बेसिकली 17th century. वय ताचे उपरांतलें कितें मेळटा आमकां आतां मागीर 19th सेंचुरी घेवपाक जाय तेन्ना सगळें बदललां पण ती महाभारत आणि रामायणातली भाषा आणि ही भाषा मिशनऱ्यांची भाषा मागीर दोत्रीन कृष्णा मागीर आणखी ती भाषा सारखी असते ती एकच कांय तफावत ना थोडे पुर्तुगेज फरक खूप जायत गेला
उलोवपांतलो उच्चारांतलो असो फरक उरला काय कितें त्या वखदार कित्याक जे तांकां जी कंपनी मेळ्ळी ते क्रिश्चन लोक म्हणजे जाल्ले तांची ते तांचेच कडेन शिकले म्हणटकूच बाकीचे जे हिंदू आसले ते तांकां मेळ्ळे ना ते जर मेळ्ळे जाल्यार असो एक वेगळो क्वेश्चन येता पूण त्या काळार म्हाका जावं पूण ते तरी ते तांचो संस्कार तेच तातूंत कांय भेद आसूंक म्हाका दिसता साध्य ना म्हणून आनी ते मागीर आतां तांणी आतां बरयताना आतां आमी आनी आतां क्रिश्चन लोक गोंयांत आतां बदलाक ओ बरयता आनी उच्चारांत ती ओ आसा पूण त्या वेळार उच्चारांत तसलो भेद नाशिल्लो म्हणून दिसता आनी पाद्रींनी खंयच कडेन ओ बरोवना आनी बरोवच्या तांणी कितें केलां ह्रस्व सायन वयर दिल्यात ह्रस्व सायन आनी थोड्यांनी कितें केलां आतां प्रिंटिंगांत इटॅलीक ए बरयतात ते आनी प्रिंटेड ए बरयतात अशें पूण केन्नाय असो भेद केला ते हे मागीरचे आमकां 19th सेंचुरी उपरांत मेळटा 19th सेंचुरींत आनी ताचे उपरांत मात आमकां बदलाक ओ बरयल्लें ए बदलाक न्ही ओ बरयल्लें मेळटा पूण त्या काळा पासून म्हाका दिसता गोंयच्या क्रिस्तांवांचे भाशेंत तो उच्चारी बदललो जावं आशिल्लो ओ बदललो असो बदललो जावं भागातले हिंदू त्यांची ती मालवणी भाषा अशी त्या जे पळय ख्रिश्चन जे उलयतात पळय कोंकणी ती आमचे गोंयचे हिंदू जे उलयतात तशी जवळ जवळ वय ती तशीच आसूंक जाय जवळ जवळ सामकी आमी आतां मंगळुरांत उलयता ते बदलाक थोडे कडेन ओ जाता आतां लेबियल तर व्यंजन आसा आतां तपलें म्हणच्याक आमी तोपलें म्हणटा पूण करता म्हणच्याक कोरता म्हणूंक जायना मंगळूरच्या क्रिस्तांव कोंकणीन करता म्हणच्याक तें कोरता म्हणूंक जायना करताच वय तशें जावन तो चेंज सगळ्यान जावन गोंयांत मात जाला दुसरे कडेन क्रिस्तांवांचे भाशेंत जावंक ना असलो चेंज मी विचारलेल्या प्रश्नाक आनी दिल्ल्या कांय थोड्या विवराक आनी प्रोफेसर रॉकी मिरांद हांणी दिल्ल्या जापींक अशें प्रोफेसर रॉकी मिरांद 16व्या आनी 17व्या शेंकड्यांत जी कोंकणी चालू आसलेली जी आमकां बरपान घाल्ली मेळटा ते भाशेन ताचो भाशाशास्त्राचे कांय नेम आमचे फुडें दवरले आनी ताचे जाले दाखले बी आमकां दिले म्हणटाच एक प्रस्ताव आमचो चल्लो आतां दुसऱ्यांत डॉक्टर माधवी सर देसाई 16th सेंचुरी रामायण टेक्स्ट लिंग्विस्टीक पर्स्पेक्टिव्ह म्हणटाच ती अशें सांगूंक सोदता की तिचो टायटल आसा 16व्या शेंकड्यांतलें कोंकणी रामायण एक पट्य चिकित्सा पाठ चिकित्सा म्हणटा ती ते रूप आनी हांगासर सांगलां ते लिंग्विस्टीक पर्स्पेक्टिव्ह स्टायलिस्टीक पर्स्पेक्टिव्ह येतली म्हणटच प्रोफेसर रॉकी मिरांदा परस मातसो वेगळो व्यू पॉयंट दिसतलो आमकां देखून आतां हांव डॉक्टर माधवी सरदेसायक आपलो निबंध आमचे फुडें दवरूंक विचारता. म्हजो निबंध आसा तो 16व्या शेंकड्यांतलें कोंकणी रामायण जें आमचे कडेन आसा पोर्तुगालच्या ब्रागा शारांतल्या पोर्णावळ घरांत मेळिल्लें 772 आंकड्याच्या हात बरप न्ही कोडेक्स 772 आनी तें प्रोफेसर ओलिविन्यू गोमेश हांणी संपादीत करून जें आमचे मुखार हाडलां ताचेर आदारिल्लो आसा. आतां म्हज्या ह्या निबंधांत हांवें खूब कोट्स घेतल्यात म्हणून चडसो हांव तुमकां वाचून दाखयतलें आनी मातशेंशें सवका वाचना जाता तितलें कित्याक सगळें म्हाका अशें याद उरचें ना आनी ताज्या आदाराचेर हांवें म्हाका जें कितें सांगपाचें आसा तें सांगलां म्हणटकच मदीं मदीं कोट्स आनी मदीं मदीं म्हजें उलोवप आसतलें अशें. ओलिविन्यू गोमेश हांणी थोडें प्रस्तावना टाळटा. हांणी 772 आंकड्याच्या हातबरपांतल्या रामायणाची देवनागरींत पुनर्बांदणी करून 1996 वर्सा 1996 ती उजवाडा हाडल्या. गोमेश बाबान आपल्या पुस्तकाक 16व्या शेंकड्या आदलें कोंकणी रामायण अशें नांव दिलां. ह्या रामायणा विशीं ते बरयतात गोंयचे पंडीत
आपणा लागीं आशिल्ले कंदवी लिपींत